गोयात अशी एकूच सुवात आसा जंय लक्ष्मीपूजनाच्या दिसा पालखेंतल्यान देवी लक्ष्मीची मिरवणूक काडटात आनी ती सुवात म्हळ्यार वास्को. मुरगांवचो हिंदू समाज हे मिरवणुकीचें आयोजन करता. फाटली 62 वर्सां ही परंपरा चलता. हे मिरवणुकीक वास्कोच्या सरमळकार घराण्याच्या घरांतल्यान सुरवात जाता आनी ती उपरांत धर्मशाळेंत दवरतात. थंय तिची पुजा जाता आनी फुडले 7 दीस विविध कार्यावळी जाल्या उपरांत ती परती सरमळकारांतल्या घरांत पावयतात. हे मिरवणुकीक सगळ्या धर्माचे लोक येतात अशें मुरगांव हिंदू समाजाचे उपाध्यक्ष शैलेश गोवेकार हांणी सांगले. वास्को मुरगांव हिंदू समाज जे आमचे 62वें वर्स जी मिरवणूक जी सरमळकारांच्या घरांसून लक्ष्मी जी आमी व्हरता आनी ती मिरवणूक अख्ख्या गोंयांत लक्ष्मीची मिरवणूक म्हणटा ती फक्त वास्कोन जाता. आनी हे मिरवणुकीक सगळ्या धर्माचे लोक भेदभाव धरिनासतना लक्ष्मीक समर्पीत जाल्लेले आसता. आनी वास्कोन जितले वेव्हार आहा तेंचो सगळ्यांचो भरभराट जाल्लेली आहा. हे लक्ष्मीचो आशिर्वाद सगळ्या वास्कोकारांचेर आहा. आनी एक ही मिरवणूक जी आहा ते सगळ्या लोकांच्या घरांत सुद्धा लक्ष्मी आसता, पूण ते आपलो टायम एडजस्ट करून हे मिरवणुकी येता. आनी ही मिरवणूक जी आहा ती आमची हांगडसून सरमळकारांच्या घराकडसून जी आमच्या बाजारांत फेरो मारून आमच्या धर्मशाळेन वयतली, थंयसर तेजी मागीर पुजा जातली आनी मागीर आमचो 7 दीस जो कार्यक्रम आहा मुरगांव हिंदू समाज जो करता तो कार्यक्रम जातलो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को.